पळयता की पुजा नायका कडल्यान जी गाडी अटॅच केल्ली आसा त्यो ह्यो गाडयो, ही जी गाडी आसा ही BMW आसा, आमी पळोवपाक शकता. प्लस तशीच ही जी गाडी आसा ही फॉर्च्युनर आसा. आनीकूय 3 गाडयो आसा त्यो तुमकां आमी दाखयतले. ही गाडी जी आसा ही गाडी आमीच आसा, पळोवपाक शकता आमी. ही गाडी जी पळयता ती वेर्णा गाडी, जी आमी तुमकां दाखयता 4th गाडी. आनी ही जी आसा ही MG Hector फाटल्यान जी आसा, ही MG Hector जी आसा ही 5वी गाडी आसा. ह्यो 5 गाडयो पुलिसांनी, माडगोळ पुलिसांनी जप्त केल्ल्यो आसा. आनी फुडलें इन्वेस्टिगेशन जें आसा हें चालू आसा. पळोवयात आमी कितलो वेळ तरी हें इन्वेस्टिगेशन चलता तें आनी कितें कितें जप्त जाता तें.